आयज आमी गोवा वेल्या गांवांत आसा आनी फोरगोटे वाड्यान आसा. तुम्ही पळयता आसतलो आयज आमी जो रोड हॉट मिक्सिंग जो आसा तो स्टार्ट करपाचो आयज आमचो पांयभरणी केल्ली आसा. आनी आमच्या वांगडा आमचो स्थानीक सरपंच गोवा वेल्याचो आयनू आसा, तशेंच आमची फोरगोटे वाड्यावयली पंच सदस्य इमिले आसा, तशेंच आमचे मोनिका बाय गोवा वेल्याची पंच आसा. आनी तुम्ही पळयता आसतले की डेव्हलपमेंटल वर्क जे आसा हे डेव्हलपमेंटल वर्क चालूच आसा. आनी आयज हो जो इंटरनल रोड्स आसा, इंटरनल रोड्स ऑफ फोरगोटे वाडो, हे सगळे जे इंटरनल रोड्स आसा ताका हॉट मिक्सिंग जी आसा ती बरी ओल्ड फायलांनी ती आमी कंप्लीट करून आयज हाडलेली आसा. आनी हेजें जें काम आसा हें आतां कामाची सुरवात जातली. ऑलमोस्ट अरावंड 51 लॅक्साचें हें काम आसा. आनी खुबशे इंटरनल रोड्स आसा, हो स्टार्टींग पॉयंट आसा, पूण बाकीचे भितूर खुबशे रोड्स आसा ते सगळे कंप्लीट जातले. आनी सायडीच्यान बीन खंय बाकीचें कितें काम आसा रोड्सा बाबतींत तेंय कंप्लीट जातलें. सो सानंद्री मतदारसंघाचे जितले डेव्हलपमेंटल वर्क आसा आनी बाकीचेय आमची जी रोड्साची कामां आसा ही बेगांच्या बेगीन बिफोर मनसून आमी ते कंप्लीट करून घेतले. आनी बरे भशेन म्हटल्यार जें काम लोकां खातीर आसा, लोकांच्या बऱ्या खातीर आसा. आतां तुमी पळयता आसतलो हो हॉट मिक्स आसा, ताजो हॉट मिक्स पयलूचो हॉट मिक्स आसा तेजो लेयर गेल्लो आसा. सो ताका लागून हें काम आमी प्रायोरिटीचेर घेवन हें करून हाडलेलें आसा. सो सगळ्यांक खरेंच सरपंचाक, पंच मेंबराक आनी दोनी आमच्या पंचांक खरें देव बरें करूं सोदता. आनी बाकीचेय पंच जे आयज पावूंक ना, कारण हें आमकां सामकें एमर्जन्सी बेजिसाचेर करचें पडलें. सो ताका लागून बाकीच्यांकूय देव बरें करूं. थँक्यू. हांवें तुमकां ही आतां तुमच्या गांवान पडटा गोवा वेल्या, तर कितली गरज आसली ह्या कामाची आनी कितल्या जाणांक बेनिफीट जातले? आय थिंक हो इशू व्हडलो हॉट मिक्सिंगाचो, कित्याक फोरगोटे वाड्यान हॉट मिक्सिंग जावं ना खूब टायम जालोलो. सो आय थिंक 3-4 years उरलो तातूंत पेंडींग. सो हो आतां बेनिफीट खूब आमच्या फोरगोटे वाड्यान सो बोटींगूय खूब आयिल्ल्या आनी घरांय खूब आयिल्ल्या, ह्या खूब जाणांक बेनिफीट पडटलो. आनी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक गिरीश बोरकराक की ताणें फायल ती मूव करून हाडली. आनी एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ वर्क इज अबाउट 50 lakhs कॉन्ट्रॅक्टर ऑल ऑफ. सो कोणूय आयज येवपाचो आसा. सो ताका लागून आमी मातशें फास्ट करून गिरीश सरान वर्क्सूय फास्ट करून हाडलेलें आहा. देव बरें करूं म्हणटा. विरेश, आतां तुवें फाटल्याच्यान एक स्टेटमेंट केलेलो की ऑपोजिशनान रावन पासून डेव्हलपमेंट करूंक येता म्हणून. तर हे डेव्हलपमेंट तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता तेजे बाबतींत? हय, ऑपोजिशनान रावन बसून डेव्हलपमेंट करपाक शकता. कारण तुमी पळयता आसतले जेन्ना आमचो एक मोटीव आसा जी काम करून काडपाचो, तेन्ना आमी हांव पर्सनली भोंवून ही कामां करून काडटा. आनी जेन्ना तुका दिसता की हें करूंक शकता म्हणून तेन्ना तें जाता. समज तूं म्हटलें की आपूण ऑपोजिशन आसा आनी तुजे कडेन कांयच जायना, तूं जाग्यार घरा रावलो ना, ती केन्नाच जावपाची ना. आतां अशीच कितलींशीं आमची आनी कामां आसा तीय कंप्लीट जाता, तीय काम चालीक लागतलें. आतां तुमी पळयता सातांचो पुरसांव, आमचो पुरसांव आसा, पुरसांवाचे पयलू आमी घातलेलो आसा एरिया जी आसा चर्ची कडेन. आनी बाकीचे एरियाचो जो आसा तोय हॉट मिक्स आमी करून घेतले. सो एन्टायरली सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीक खंयचेच जे काम आसा ते निग्लेक्ट करून जावं फाटीं उरपाक जायना. आमी तुमी पळयता आसतलो सातान टू कदंबा प्लॉट जो रोड आसा तोय आमी प्रायोरिटीचेर घेवन तोय ऑलमोस्ट आतां कंप्लिशन स्टेजीर मीन्स वर्क ऑर्डरीच्या स्टेजीर पावलो आसा. सो तेंय काम जातलें. सो ही जी बाकीची जी कामां आसा आतां बाकीचे आमी इनॉग्रेशन करतले, तेजी कामां आसा ती फास्ट प्रोसेसान आमी करून काडटले. साताच्या पुरसांवाचें उलयलें, कित्याक 18 तारीख म्हाका दिसता साताचें पुरसांव आहा, तो तेज्या पयलीं जातलें तें? ऑलरेडी आमी हॉट मिक्स घातलेलो आसा. ऑलरेडी हॉट मिक्स घातलेलो आसा. सर्टन दुसरे कॉन्ट्रॅक्टराक पडटा, दुसरी एरिया पडटा, बट जी पुरसांवाची एरिया आसा ते एरियाक आमी हॉट मिक्स घातलेलो. एक मातशें ऑफ टॉपिकाचेर उलोवंक सोदतालो. मेन म्हणटा ते आमचो विनेश बाबूय आमकां खूब हेल्प करता. आमदार आमचें तें पंचायत घर केलां तें शॉपां सोंपयलीं हाय तीं आनी रोड्स हॉल आहा ते ट्रान्सफॉर्मराक लागून आमी ती शॉपां आनी हॉल आजून दिवंक जायना रेंटाक. हें इनॉग्रेशन केलें आमी 27 नोव्हेंबराक. सो आतां मोर दॅन 5 months जाले. विनेश बाबूय फॉलो अप करता, आमी फॉलो अप करता. तो ट्रान्सफॉर्मराचो कॉस्ट गव्हर्मेंटान बेर करून आमकां तें पंचायत घर जो रेवन्यू लॉस आहा, ते रेवन्यू लॉस आहा तो मातसो आमी तो सगळ्या स्टेटाचो आमचो विलेजाचो लॉस तो जाता.
तो गव्हर्मेंटा कडेन मागता, मोविना कडेन मागता आनी आमचे CMA कडेन प्रमोद सावंता कडेन मागता मातशें तो आमकां एप्रुवल करून दिवचो कित्याक खूब पेंडींग आहा. मिनिस्टरांनी आमच्या कडेन मोविना कडेन येयलेलें, तेणें आमकां आश्वासन दिलेलें की आमी करतले म्हणून, बट इट इज स्टील पेंडींग. सो तो तेजो कॉस्ट कितें आतां हेजो ताजो कॉस्ट ऑलरेडी गव्हर्मेंटान केलेलो अबाउट 43 lakhs जाता तेजो. 43 lakhs. हय. आनी मिनिस्टरान लेटरूय तो केलेलें तो फकत हेका लागून उरला कित्याक ते ट्रान्सफॉर्मराक लागून उरला. लागून जायना बिकॉज लोड बेरिंग जायना तेजेर आनी लोकांकूय शॉपार रेंटाक घेवंक जाय तेंची. ओके तर गिरेश तेजेर तुमचें कितें पयलू म्हणजे जो आमी ऑलरेडी मिनिस्टराक नवीन दिल्लीनो आसा तांकां मेवले आनी जे प्रपोजल्स जे आसा आमचे ते दिल्ले आसा GSIDC अंडर जे काम घेतलेलें म्हणजे थ्रू पंचायत डिपार्टमेंट तितून तो एस्टिमेट करूंक ना जावं तो ट्रान्सफॉर्मराचो कॉस्टींग बेर जावंक नासलो. सो ताका लागून तो एडिशनल कॉस्ट आसा तो खंय ना खंय अप्रुवल घेवन पंचायत डिपार्टमेंटाचे थ्रू अप्रुवल घेवन तो करपाक जाय. आतां हितून कशें आसा आतां मिनिस्टरा कडेन आमी वचोन मेवले फूल पंचायत बॉडी आसा ती वचोन मेवली आनी तांकां डिस्कस केल्लें तें सांगलेलें की आपूण कितें आसता फॉलोअप करून घेता म्हणून टील नाव ते अजून पर्यंत जाल्लें ना. काल हांव CMAकूय चीफ मिनिस्टराक मेळ्ळो की एक्सपोजिशनाची मिटींग आसली आनी तेन्नाय हांवें तेजेर उलोवन सांगलेलें आसा की हें कसल्या भशेन आमकां खंयच्यान ना खंयच्यान ते एडजस्ट करपाक जाय. सो ताका एक सेपरेट अप्रुवल फ्रॉम द CM सायड जावं मिनिस्टराच्या सायडीच्यान समज अप्रुवल येयलें ना ते दोगांचें बंद जातलें. सो हें हांवें ऑलरेडी CMA कडेनूय डिस्कस केल्लें आसा. तेणें सांगलां आपूण बसोन कितें आसा ते खंयच्या फंडाच्या थ्रू घेवपाक मेळटा त्या भशेन आमी करून घेवया म्हणून. तर हे इलेक्शन पासून रावचें पडलें आमकां लोकसभेक. आतां कशें आसा तेजो जो कॉस्ट बेरींग आसा अजून पर्यंत तो डिसिजन जावना की कोण करतलो कॉस्ट बेरींग. सो ताका लागून पेंडींग उरला. आतां मेजरली कितें आसा पंचायत डिपार्टमेंटान समज बेर घात कित्याक पंचायती कडेन तितलो फंड ना. आमची गोवा वयल्या पंचायतीक तितलो फंड ना. सो ते बेर करपाक शकना. सो पंचायत जो डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार हो कॉस्ट बेर करपाक जाय. आतां तो समज ना नाल्यार खंयच्या सायडीच्यान आमी तो कॉस्ट बेर पावर डिपार्टमेंटान हें करूंक जायना. ना. पावर डिपार्टमेंट कितें म्हणटा पावर डिपार्टमेंट म्हणटा जो इंटरनल जो ट्रान्सफॉर्मर्स आसता जावं खंयचे हितून लागता तो ट्रान्सफॉर्मराक आमी कॉस्ट बेर करपाक शकना. सो हेका स्पेशल अप्रुवल हाडचो पडटलो एक तर CMA कडल्यान एक तर पंचायत मिनिस्ट्री कडल्यान जावं पावर मिनिस्टरा कडल्यान पासून स्पेशल अप्रुवल हाडलें जाल्यार तें जातलें. पण आतां सद्याक तरी आमी कितें केलां की CMAक सांगलां CMAक रिक्वेस्ट केल्ली आसा आनी ऑलरेडी आमी लेटरूय केल्लें आसा CMAक की हेजे खंय ना खंय आमकां तोडगो दिवचो खंयच्यान ना खंयच्यान फंड जो एलोकेशन आसा तो करचो आनी तें जाल्या नंतरूच तो हो जो ट्रान्सफॉर्मर आसा तो डिप्लॉय जातलो. एमिली आतां तूं पंच ह्या वॉर्डाचे आतां हे कामाची म्हणल्यार ते ऑलरेडी हें केलां उदकावणी जाता. तर तुमकां कितें म्हणपाचें आहा हेजे कामाचें? हांव पयलें सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या एमएलए मिस्टर गणेश कोरकारा की तेणें डिवेलपमेंट हाडला आमच्या वाड्यान आनी अशेंच तें आनी काम करून डिवेलपमेंट हाडचें फूल ऑफ गोवा एरिया. थँक्यू व्हेरी मच. आनी इवन आमचे पुरसांचो वाट एक पासून हॉट मिक्सिंग करून आमकां ऑलरेडी दिला. सो थँक्यू व्हेरी मच. तर ह्या लोकांक कितली गरज आसा ह्या कामाक? ना ह्या लोकांक खूब गरज आसली कित्याक पळय ते सगळे रस्तो आमचो बरो ना. सगळ्याक येणो हुंकूल आहा आनी हेरो सारको रस्तो. सो हांव मागता विरेशा कडेन मातसो आमकां रस्तो इल्लोसो वायडनींग केल्यार आमकां बऱ्याक पडटलो कित्याक हिंगा ट्रॅफीक गाडयो प्रॉब्लेम जाता. कितें सर्वीस फ्युनरल सर्वीस आसूं कितें आहा फंक्शन इवन आमचें फेस्त आसूं आमकां पार्किंग प्रॉब्लेम आहा. सगळीं भुरगां तेंकोन एकूच गाडी सुणटा. आख्ख्या रस्त्याक एकूच गाडी सुणटा. सो हांव मागता हुंय आमकां इल्लेशें वायडनींग करून मेवता जाल्यार तेंय करचें. एटलीस्ट 2 गाडयो तरी सुणटा पळय तशें. थँक्यू वेरी मच. एक फोटो काडया.